गोयात रस्त्यांची परिस्थिती सामकी बाबत म्हणून लोकांच्यो सदांच कागाळी. बाबत काम करपी सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅकलिस्ट करता म्हणून मुख्यमंत्री उलयल्लो. एका वर्साच्या भितर आमी वर्क ऑर्डर्स कोणाक दिल्यो रोड करपा खातीर कितले जाणांनी कंप्लीट केले, त्या रोडाची कंडिशन्स कितें आसा आतां आनी मागीर आमचे इंजिनियरींग इंडिया जी कंपनी कितें सजेस्ट करता. एक तर म्हणजे एक डिसिजन आमचें फायनल आसा की विदावट स्पेंडींग एनी मनी तितक्या जाणां तेंच्यांनी ते रोड परत करून दिवपाक जाय. ना जाल्यार ह्या सगळ्या जाणांक ब्लॅकलिस्ट करतले सरळ, ते जर ते करून दिना जाल्यार. फाटल्या 5 वर्सांत बाबत काम करपी कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅकलिस्ट केल्यात काय म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान विधानसभेत प्रस्न विचारिल्लो. ताका लेखी जाप दितना पीडब्ल्यूडी मंत्री मुख्यमंत्र्यान नील म्हळ्यार एकल्याकूय ब्लॅकलिस्ट करू ना म्हणून जाप दिल्या. डिफेक्टिव्ह लायबिलिटी पिरियडा भितर कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी रस्ते रिपेअर केल्यात त्या विशीं विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना 30 कॉन्ट्रॅक्टरांनी रिपेरिंगाचें काम केल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान म्हळां. वेगवेगळ्या रस्त्यांचेर लागीं 11 किलोमिटराचो सुमार रस्तो कॉन्ट्रॅक्टरांनी डिफेक्टिव्ह लायबिलिटी पिरियडा भितर रिपेअर केला. रस्तो केलो की फोंडकूल पडल्यार कॉन्ट्रॅक्टर रस्तो पुराय रिपेअर करना, फोंडकूल पडिल्लो भागूच रिपेअर जाता. ताका लागून रस्त्याची लेवल वता त्या विशींचो खंयच उल्लेख ना. MVR कंपनीक फाटल्या 5 वर्सांक कितली कॉन्ट्रॅक्टां मेळ्ळ्यात त्या विशीं युरीन स्पश्ट प्रस्न विचारिल्लो. ताका जाप दितना MVRक 441 कोटीची 7 कॉन्ट्रॅक्टां दिल्यात अशें मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. 22 जून आनी 7 जुलय 2024 मालपे पेडणे नॅशनल हायवेचेर पालसाण कोसळिल्ले. रस्त्याच्या दोनूय वाटेन स्लोप करून 90 मीटर रस्तो परत सारको करपाक MVRक आनीक सुमार 7 कोटीचे नवें टेंडर दिले. काम पुराय करपाची डेडलायन 15 जानेवारी 2025 आशिल्ली. डेडलायन सोंपली तरी आजून काम सोंपना. बाबत काम करपी कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅकलिस्ट करपाची मुख्यमंत्र्यान शिटकावणी दिल्ली, पूण आयज मेरेन मात एकलोय कॉन्ट्रॅक्टर ब्लॅकलिस्ट जाल्लो ना म्हणून मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत जाप दिला. दुसरी अजापाची गजाल म्हळ्यार पेडण्या मालप्या जे MVRक कॉन्ट्रॅक्ट मेळिल्ले रस्त्याचे काम करपाचे नॅशनल हायवेचे, ते जेन्ना पालसण कोसळ्ळे ते परतून रिपेअर करपा खातीर आनीक एडिशनल सुमार 7 कोटीचे एडिशनल टेंडर त्याच कंपनीक दिला. मुख्यमंत्र्यान हेच्या पयलीं सांगिल्लें की खंयचोय रस्तो केलो आनी ताका जर फोंडकुलां पडली जावं कितेंय पालसणां कोसळ्ळी जाल्यार कंपनी कडच्यानूच त्याच खर्चांतल्यान रस्तो करून घेतलो म्हूण मात MVRक एडिशनल 7 कोटीचे कॉन्ट्रॅक्ट कित्याक दिवचे पडले होय प्रस्न. स्टुडंटा खातीर ज्ञानेश्वर वरक.